फिशिंग कॉम्पिटिशनाक ते सगळे गांवचे भाव बोटीकार तसेच वेगवेगळे गांवचे स्थानिक लोक आणि आमचे थोडेकार गोंयकार जे तांकां आमचे ट्रेडिशन्स गांवचे ट्रेडिशन्स खबर आसा दर एका वर्सा आमच्या गांवांनी येतात आनी बरो फागलीचो उत्सव आमकां ह्या स्थानाचेर सांकवार आल्मेडा वाड्यार दिश्टी पडटा। आयज पयला आमचो ट्रेडिशनल फिशींग कॉम्पिटिशन आहे। खुबशे आमचे भुरगीं तशेंच आमचे वडील आमचे महिला आनी सगळे गांवचे लोक एका स्थानाचेर एकठांय येयले आनी फिशींग कॉम्पिटिशन जावन आतां त्याची सुरवात जावपाची आसा। तो एक युनीक ट्रेडिशनल इव्हेंट आमच्या कॅलेंडर इयरान पर्रा गांवांत जाता। दर एका गांवांत जरी तर पडटा कोस्टल बेल्टार कितलीं गांवां तेंच्यांनी हो ते इव्हेंट करचे कारण व्हडल्या इव्हेंटाक सगळे गांवचे लोक आनी बरे ते गोंयकार जावन आसात ते भाग घेतात आनी प्रमोट करतात। खास करून आमचे युथा आयज रेकॉर्ड नंबर ऑफ प्रायजीस अक्रॉस वेरियस कॅटेगरीज आमी दिल्ले आसा। आमचे ऑर्गनायझर सेंट फ्रांसीस किड्स सगळे वांगडी अंडर द गायडन्स ऑफ वस्त्याव आमचो गांवचो भाव की ताणें इतलीं वर्सां हो ट्रेडिशन हे व्हेल्ला तशेंच आमच्या भुरग्यांनी फुडें व्हरचें तांचे कडेन मागतले इतली आहा की अवश्य ते व्हरतले आनी येता त्या वर्सांनी आनीक ग्रँड स्केलार इनवायट्स धाडून वेगवेगळे पंचायतीक इनवायट्स धाडून सगळे गोंयचे लोक खास करून आमचे कोस्टल बेल्टावयले लोक आमचे सालिगांव मतदारसंघाचे कालापूर मतदारसंघाचे आनी वेगवेगळे मतदारसंघाचे लोक जे तांकां फिशींग करपाची एक पॅशन जावन आसा आनी तांकां आवड आसा असले ट्रेडिशनल इव्हेंट्सान भाग घेवपाची तांच्यांनी येवचें हे आमी फिशींग कॉम्पिटिशन 2000 स्टार्ट केलां। जेन्ना हे स्टार्ट केलें तेन्ना खूब थोडे लोक येताले आनी आमचे वाड्याचे येताले। जितलीं वर्सां जालीं तितले तितले दुसऱ्याय गांवचे लोक येवन लागले आनी आतां ह्या 2 वर्सांक डॅनियल आमचो गांवचो सरपंच ताणें आमची आनीक उर्बा वाडयली आनी हे करी आतां दुसऱ्याय गांवचो लोक येतात हे पार्टिसिपेट करून ही उर्बा आमकां अदीक जाली आनी आमी जायते दुसरे भाशेन आमी आतां ऑर्गनायज करून चिंतात। कित्याक एक सायडीक आमी गरयतात गांवाचे ते सायडीक फुडल्या वर्सा सुबेज पार्टिसिपेंट येयले म्हणटकीर गांवाच्या ते सायडीक आमी करून पार्टिसिपेंट्स कितले आसले? पार्टिसिपेंट ह्या वर्सा सगळ्यांकी 39 आसले करून 35 आहले आनीक वाडले। हे दुसऱ्या गांवचे लोक येतात आनी आमकां आनीक उर्बा येतात ते भाशेन आमी फुडल्या वर्सा ते सायडीक आमी पार्टिसिपेट करपाक ट्राय करतली। फिशींग कॉम्पिटिशन कितें आसा? फिशींग कॉम्पिटिशन जालें म्हणटच आमची ट्रेडिशनल घोंटा आसतात जी आमी आमच्याच वाड्याचे न्हय पूण दुसरे आमचे दुसऱ्या वाड्याचे भाव येतात वाजोवपाक।